गुड मॉर्निंग. आयज इन्स्पेक्शन घायलोलें आनी म्युनिसिपालिटी चॅकींग आयिल्ली हांगा पयलें येतोय. आज इन्स्पेक्शन करून येयल्लें हें पळय हिंगा हो प्रोजेक्ट येता तो 65 फ्लॅट्सांचो प्रोजेक्ट येता आनी हें पळय आज थिंग येयले जाल्यार कितें केलां तेमी आतां हिंगा लॉक मारून दवरला पूण भितर काम चलता. हें पळय भितर सगलें थंय चोय दाखयता. हें पळय चोय भितर पळय दाखयता तुका आतां बाबराव रे चोय हें पळय हें पळय पळय चोय येतोय भितर काम चलता. मोठी जरी तर हें सर कायद्यान चलता जाल्यार मुगे म्हणणें तुमी लॉक कित्याक मारला? लोक लोक एकठांय जाल्लो लोक एकठांय जाल्लो येयल्लो लोकां नाका कित्याक मागीर तूं बोवाळ माताय कावन्सिलरान आमी गेलाय कितें गेलाय आमकां कांय ना इन्स्पेक्शन घायलोलें आमी थंय हांकां न्यूज पावयलो कोणें आनी थंय बंद करून दवरलो आनी भितर काम चालू आहा. इतली सदां ऑन आसतालें तुका पयलीं ऑन आसलो व्हिडिओ दाखयता 2 दीन पयलीं व्हिडिओ आहाय तेंगेले काडले सगळे आतां इन्स्पेक्शन घायल्लें सगळे येयल्ले हें पळय बंद केलां म्हणटरी हें आतां हें कितें जालें थंय आनी आतां हे कॉन्टेक्ट नंबर तेंगेले फोन मारल्यार फोन काणाय ते आतां भितर काम चालू आहा. हें पळय सेकेंड फ्लोराचेर वयर पावलें काम चोय हें पळय इट्स ऑफिशियली आहा तें लिगल आहा जाल्यार तें ओपन करून तुवें भायल्यानचो म्हणलें लॉक मारला म्हणजे कितें जालां म्हणटरी हें ना अशें हिंकां ना अशें हें चोय आनी मागीर आमी गेले म्हणटरी ओपन करतले हांकां न्यूज पावयला म्हणटरी म्युनिसिपालिटी हितून भागा आहा जालें न्हू. आतां प्रोजेक्टाक ते भितर सोताय न्हू सगलें हें म्युनिसिपालिटीन तांकां दिलां जाल्यार म्युनिसिपालिटीन चोयलां थंय ही म्युनिसिपालिटी ड्रेनेज वॉटर जें उदक वचपाची फ्लो वचपाचो ही ड्रेनेज ही पुरयल्या तेमी आनी पुरोवन सगलें उदक बुलो खाली उदक येतय ही ड्रेनेजीचें उदक येता ती ड्रेनेज बंद जाल्या सगळी आनी येतय येतय आनी येतय आनी एक कोण मनीस ना. आमगे म्युनिसिपालिटीन तांकां फोन केले आसतले आज इन्स्पेक्शन येतले तूं बंद करून रावाय पूण भितर काम चलता